नमस्कार गोंयकारांनो, म्हजें नांव सेबी फेर्नांडीस। आज आमच्या गोंयान गोंयचो अस्तित्व काबार करपाचो जो षडयंत्र BJP सरकारान तशेंच काँग्रेसान जे रचलोलें आसा गोंयान आनी गोंयकाराक खंय ना खंय गोंयचो काडून भायर उडोवपाचो जो प्रयत्न आहा आनी गोंयकाराची जी गिरेस्तकाय आहा ती काडून भायल्या लोकांच्या हातान दिवपाचो जो प्रयत्न आहा वो आमी कशेंच जावपाक दिवचें न्हू। आनी तेकाच लागून हांव मागतां प्रत्येक गोंयकारा लागीं आमी आमचें अस्तित्व सांबाळपाक आमी मुखार सरपाक जाय, आमी भायर सरपाक जाय। आज प्रत्येक वेवसाय जो आसा गोंयकारांचो, जावं ते शेकवाले, जावं ते टॅक्सीकार, जावं ते नुस्तेकार, जावं ते कसलोय वेवसाय कोताय तेमचें निसणटण करपाचें हे BJP सरकारान थारायल्लें आसा आनी आमचो अस्तित्व काबार करपाचें थारायल्लें आसा। तर तेका लागून हांव मागतां प्रत्येक गोंयकारा लागीं जरी तर आमचो अस्तित्व सांबाळटलें जाल्यार आमी प्रत्येक गोंयकारान एकठांय जावपाक जाय, मुखार सरपाक जाय आनी आमचें अस्तित्व आमी सांबाळपाक जाय। हेकाच लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्सान एक अस्तित्व सभा घडोवन हाडलेली आसा जी जातली 19 डिसेंबर फाल्यां। मागता प्रत्येक गोंयकारा लागीं तुमी मुखार सरचें आनी हे सभेक तुमी मोठे संख्येन हाजीर जावचें आनी आमचें अस्तित्व राखपाक एकठांय येवचें। देव बरें करूं। आरजीच्या क्रांतीन आमी झोकून दिवया, स्वप्नाचे गोंय आमी परत घडोवया।